अध्यक्ष, आयज ही पत्रकार परिशद हांवें दवरल्या। आनीक विशय आशिल्लो सालसेतांतलो आनी तुमी पळयला आसतले कालच्या पत्रार मिकी पाशीकर एक चार्जशीट केला। गेल्या त्या वर्साक 2014 5 तारखेर ऑक्टोबराचे दोन दीस पासून प्रोटेस्ट चलतालो मारगांव। आनीक त्या प्रोटेस्टाक कांयशे कॉमन लोक जे सिटी भोंवपाचे आशिल्ले, कोण डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा थंयसर, मार्केट आहा आनी ओल्ड मार्केट सर्कलार प्रोटेस्ट चलतालो। आनी बारीक कॉमन मनशाक जे जाणट्या नेणट्याक सगळ्यांक त्रास जाले। थंयसर सरावंडींग इस्कॉल आहा, इस्कॉलाच्या भुरग्यांक त्रास जाले। आनी ते तरेनूच म्हजी भुरगीं सांजियार इस्कॉलाक वयता, किंग्स स्कुलाक। म्हाज्या भुरग्यांक त्रास जाले। वयताना म्हणटा कांय हरकत आसा म्हणना, पूण येताना मातशे त्रास जाताले। पयल्या दिसाक जेन्ना प्रोटेस्ट जालो, म्हाजी भुरगीं सांजची 3 पावता, ती 6 पावली। सो भुरग्यांक तुमी जाणा आसतली, भुरगीं भुकेली आसता, टायमाक जेवपाक पावपाक जाय। आनी 6 वरांचे पावले नंतर दुसऱ्या दिसाक पावोवपाक म्हाजे ड्रायव्हर गेले, हाडूंक हांव वयतालो। तितूंत कितें जालें, म्हाका भितर सरतना मुगल आमी मारगांव वयता, मुगलार म्हाका आडयलो, प्रोटेस्ट केलेले, बॅरिकेड घातलेले, आडयलो म्हणून तसोच हांव भासाभास केली आनी क्रॉस जालो। सर्कला कडेन पावच्याक हांवें परत लेफ्ट मारली, हायवे आमचे आर्लेमाची हायवे धरून वचपाक। परत म्हाका आडयलो केटीसी कडेन, हांवें परत गुंडायली आनी रविंद्र भवन कडच्यान वयच्याक हांवें ट्राय केली, थंयसर परत आडयलो म्हाका। सो आडयलो म्हणटच हांवूय मातशें अपसेट जालो, कित्याक आमचे लोकूय जायते लोक प्रोटेस्ट करूंक आशिल्ले आनी आमचे कास मनीस, तांकांय बरें दिसना की आमचे सारके मनीस आमकां बेपरवा करिनासतना वयता म्हणटच हांवें फुडें घेतली आनीक जे पोरण्या बाजारान रस्तो आमचे हॉस्पिटलान वयता थंयसर गाडी लायली आनी हांव परत येयलो। आनी थंयसर जायते पुलीस आशिल्ले जमाक आशिल्ले, SP आशिल्ले सावथ, आनीक निलेश राणे आशिल्ले DSP, संतोष देसाय आशिल्लो आनी कांयशे पुलीस आशिल्ले। सो हांवें ताका विचारलें, बाबा हे तुमी एका मनशाक लागून तुमी हांगा 1000 लोक हिंगा प्रोटेस्ट करता आनी बारीक कॉमन मनशाक हांगासर जे दुयेंस पिडान आशिल्ले हॉस्पिटल हांगा थंयसर वचपाचे लोकांक त्रास जाले, कोणाक लोक कोणी परत भासाभास केली म्हणून कोणाक आड्याक मारता। सो हांवें म्हणलें एक मनशाक लागून तुमी एक मनशाक लागून इतले 1000 लोकांक कित्याक त्रास करूंक जाय। आनीक हांवें ताका कडेन आर्ग्युमेंट केलें, बाबा तुमी कशें म्हणजे ह्या मनशाक तुमी ज्या मनशान स्टेटमेंट केलो आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर, ताका तुमी थंय हाडा दवरा, लोकांक तरी एक पावटी मॅसेज वयतली, बाबा पुलिसांनी धरलो, ताका इंटरग्रेट केलो, कितें जालें तें बरें हें करपाक। सो हांवें म्हणलें तुमकां मेवना, आतां दुसरो दीस जालो तुमकां मेवना। सो हांवें म्हणलें आमकां मेवल्यार उडोवपाचो म्हणलें ताका। आनीक हो जेन्ना हांवें म्हटलां तुमकां तरी मेवना, आमच्या सारके मनशाक आमच्या कोणाक मेवल्यार जाल्यार उडोवपाचो ताका, कित्याक इट्स नॅचरल। म्हाकाय हांवूय अपसेट जालो, कित्याक म्हाका आतां भुरग्यांक हाडूंक वयतालो, सुमार दिनपाचें देड जालेलें, आमकां एक अर्दे वर ते 45 मिनट्स वचून गाडी लायची पडटा, कित्याक थिंगा किंग्स स्कुलाक भुरग्यांक भायर सरतना सांग त्रास जाता, एक वर तरी वयता भायर काडपाक, थंयसर गाडी भायर काडपाक आगाडी। सो हांव ऑलरेडी लेट जालो। सो हांवें म्हणलें आमकां हे त्रास आमकां कित्याक, आनी आमकां ते त्रास जाता ते आमचे कास मनीस थंयसर सारके आमच्या मतदारसंघाचे जावं नुयेंचे जावं बटावलीच्या मतदारसंघाचे लोक आमकांय वेगळे नदरेन पळोवप आनी आमकांय म्हणजे हांवें साथ तेका दिवना ताका म्हणून आमचे कांय भासाभास जाली। हे भासाभास जाली म्हणून म्हाकाय कितें म्हणचें सांगचें पडलें, बाबा तुमकां लागून आमी कित्याक आयकूंक जाय। ते हांवें म्हटलें फकत इतलेंच म्हटलेलें,
आनी हो हांवें स्टेटमेंट केलो तो व्हायरल जालो. आतां म्हाजेर हांगासर चार्जशीट केलेल्या 7 सेक्शनां लायिल्लीं हांगासर आनी काय ना. प्रोटेस्टाक तर हांव नाच. आतां हे लिगली बॅटल हांव झुजपाक जाय झुजतलो, पूण म्हजी म्हणणी इतलीच. आतां हांगासर हायवे हांव बंद करपाक हांव आहा म्हणून थिंगा सगळे कोण ते कॅमेरा आहा, हांवें सगळे कोण व्हिडिओ काडटा, कोण कॅमेरा काडटा, आनी ते हांवें जेन्ना हांवें म्हणलें म्हाका तर मेवसाय उडोवपाचें म्हणलें, तेणी ते रेकॉर्ड केलें आनी व्हायरल जालो. आनी हांगासर सेक्शनां लायल्या म्हाका रायटींग हायवे कोण बंद केला म्हणून हांवें प्रोटेस्ट केला म्हणून. हांव थिंगा हार्डली 2 मिनटां आशिल्लो. आतां व्हिडिओचेर पयल्यार कळटा हार्डली 2 मिनटां आनी हें सांगलां आनी हांव थंयसर भायसून गेलो. हांव थंयसरलो डिस्पोज जावपाक हांव काय प्रोटेस्ट करपाक सुद्दां लोक डिस्पोज जातलो ना जातलो ते वेगळी गोश्ट. हांव कोणाक घेवन येवना. हांव आयलो एकटोच, म्हाजी गाडी थंयसर लायल्या. हांव सांगलां जाता ते भशेन मॅनेज करा, बंद करा म्हणून लोकांक त्रास जाता म्हणून हांव तें सांगून गेलां. आतां म्हाजेर चार्जशीट केल्या. आतां तुमी समजूंक जाय चार्जशीट कशें जाता तें. एक मॅटर कसलो तो चार्जशीट जातलो जाल्यार पुलीस कितें करता, पुलीस डायरेक्टर ऑफ आमचे हे आसता ते प्रोसिक्युशन तेंचे परमिशन घेता. आतां तुमी समजूंक जाय, तुमी आतां पत्रकार भावांनी जायत्यो केसी तुमी पळयता आसतले कशें जाता ते पळयत्यो. आतां मिकी प्रोटेस्ट करूंक आसलो जाल्यार तुमी दाखोवची मिकी उमके करून प्रोटेस्ट करूंक आसलो म्हणून. नरिली हांव वयतालो भुरग्यांक हाडूंक वयतालो, तांगून ताका सांगलें हांवें परत गेलो म्हणून रस्तो बंद करून हांव त्या रस्त्यान हांवूय गेलो. सो म्हजी हिंगासर चार्ज ह्या गव्हर्मेंटाचे असले करून आतां तुमकांय खबर आसतली हे आतां बीजेपीचो सरकार, तो बीजेपीचो सरकार म्हणना, तो आतां काँग्रेसाचो सरकार, अर्दो काँग्रेसाचो. हेणी काँग्रेसान आसतना हेणी आयज तुमी पळयला आसतले आख्खे अर्दे कॅबिनेट आहा ते सगळे आहा ते काँग्रेसाचे. हे तिने पाड करून गोंयांत कारभार करून हांगासर येयलेले आहा. आनी आयज ह्या सरकारान बाजू कितें चलता ते तुमकां खबर आहा. आनी तेच ते पयले चलताले ते आतां ह्या गव्हर्मेंटान चलोवंक लागला. आनी ह्या गव्हर्मेंटान चलोवंक लागला कित्याक लागून तो वर्सो तो आहा तेंचो इतल्या वर्सां करताले ते हांगासर करूंक लागला. सो म्हाजें तुमच्या माध्यमांतल्यान होम मिनिस्टर आहा सीएमाक मागणी म्हाजी, हेजेर तुजें नांव पिड्यार जावपाक फावना. लोकांनी तर प्रोटेस्ट केलेलो, ज्या मनशाक दूख जाली आमच्या धर्माचेर उलयले म्हणून त्या तो स्टेटमेंट काडलेलो तेजेर 1 सेक्शन लायला. पूण जे लोक ताका धर म्हणून प्रोटेस्ट करताले तेजेर 8 सेक्शनां लायले. सो म्हाजी मागणी मुख्यमंत्र्या कडल्यान हांव तर लॉफुली झगडतलो कोर्टांत, पूण बारीक समाजाचो 150 सुमार लोकांचेर केसी घातलेल्या तो बारीक समाजाचो लोक जो आपल्याक एक विस्वास आहा गोंयच्या साहेबाचेर विस्वास आहा म्हणून आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर असले स्टेटमेंट काडला म्हणून कोण थिंगा प्रोटेस्ट करूंक लागलो तेंचे पासून नांव घातल्या. तो लोक कसो आपल्याक डिफेंड करतलो. म्हाज्या फुडल्यान हांवें पळयलेली एक बायल, जाणटी बायल, सुमार 80 वर्सांची बायल थिंगासर आर्ग्यू करताली ते कडेन. हांवें माय म्हणून सायडीन काडली ताका. आयज म्हाका दूख भोगता आयज ह्या सरकारान हाडले मनीस, ह्या बारीक समाजाच्या मनशाक अशेच त्रास करता. आनी असली सेक्शनां लायल्या, रिवोल्टींग सेक्शनां लायल्या. आमी थिंगा कोणाक उजो घातलो, कोण हांव नको, आमी तर कोणाक घालना. आमचें कित्याक सेक्शनां हायवे बंद केले आशिल्लो, हायवे बंद केला आमची कितें करतले. आमी थिंगा प्रोटेस्ट करूंक ना. आमकां तेजी दाखोय न्ही 10 मिकी पाशिको खूंय 10 मिनटां उबो आसलो म्हणून कोणाकूय कितें सांगलां म्हणून कोणाक आडायलें म्हणून. हांव एक लॉ अबायडींग सिटीजन. आमी हे पयले मंत्री आशिल्ले. म्हाजो कायदो जेन्ना अशें जाता म्हणटकच पुलिसांक एक सुचणी दिवपाक बाबा तुमी हे बरे भशेन करा, लोकांकूय फ्री करा. कोण मार्केटांत येता लोकांक त्रास जाता. आनी सेंटर तो आमचो जावं कोलवेच्यान सांग, नुवेंल्यान सांग, चिंचणीच्यान सांग, फातोड्यान सांग लोक इन्नाचो ते सायडीन करत जाता. लोकांक त्रास जाले 2 दीस पासून. सो म्हाका दिसना हांवें हें सांगोंक
हांवें पाप केलें म्हणून आनी ही सेक्शनां लावपाक तो म्हणजे म्हणणे हे विंडिकेटेड पॉलिटिक्स हो आलेख सिकेरा खंय जाल्यार राग काडटा तो कसलो राग काडटा तुमकांय खबर आसतली राग काडले म्हणून कांय ना हांव लॉफुली खंय दिवपाक जाता पूण हें कितें केलां हेणें लॉ मिनिस्टरान डायरेक्टर ऑफ प्रॉसिक्युशनाक आपोवन ही फायल मागोवन सारकी दुसरी हे जे मनीस खंत्र आहा तेंचेर केस चार्जशीट केल्या आनी जे कोण BJPचे आहा तेंचे नांव घालूंक ना हे फारसिदार केल्या हें घेवन बसून सगळ्याची हांव नका हेका सगळ्याची कशी एड्रेसां मेवली पळय ती बारीक म्हणजे कोण तेंचे ओपोजिशन कोण आहा तेजे आलेख सिकेराचे कोण ओपोजिशन आहा तेंचे सगळ्यांचे नांव तिका नांव घातल्या सारकी एड्रेसां बी घालून सारकी टॉप एड्रेसां सारकी मिस्टेक नासतना एड्रेसां घातल्या सो हिंगासर कोण येता हे सरकाराचें नांव बदनाम करता नांव पिड्ड्यार करता हेज्या पयलेंय करून येयलेले लुटून येयलेले मनीस आतां काँग्रेसाचे सगळे थिंगा लूट काबार करून आतां हिंगा येयलेले आहा ते हेज्या पयले तेच करताले आनी आतांय तेच तेच्या रोगतान आहा तें करपाचें ते करता पूण आमच्या बारीक समाजाच्या लोकांक तें जावपाक जायना त्या पासून आयज हे प्रेस कॉन्फरन्स आपयला हांगासर सबंद गोंयाभर जे आमच्या गोंयच्या साहेबाचे कोणें स्टेटमेंट काडलो सुभाष वेळीकरान ताका एक सेक्शन लायलें आनी ताका अरेस्ट कर म्हणून सांगलेलें त्या मनशाक आयज 8 सेक्शनां लायल्या हे लोकांकूय कळोंक बरें गोंयचे पयलीं कळोंक बरें बाबा हो सरकार कसो चलता सरकारान लॉ मिनिस्टर कसो लॉ चलयता आनी कशें परी लोकांचेर डायरेक्टर ऑफ प्रॉसिक्युशनान आपोवन बसून कशें एकल्याचीं नांवां दिता आनी चार्जशीट करून लायता ते पळय तुवें मेन्शन केलें डीवायएसपी संतोशान तुजें नांव काडपाक लायलें हय काडूंक लावना सो तांकां खबर आहा न्हू ताका खबर आहा हांव येवन 1 मिनटे भितर गेलो थंयसर म्हाजें सांगपाचें हांव प्रोटेस्ट करूं कोणाक लोकांक आडवंक ना लोकांक राव म्हणूंक ना आनी म्हाजो स्टेटमेंट आहा थिंगा हांव नको म्हणून लोक हो प्रोटेस्ट करता तो हिंगासरलो वयता ना जाता तो पूण हांव म्हणलें इतलें सांगून हांव गेलो आनी हांव पयर काल पासून एका निलेश राणे कडेन उलयलो तो आमच्या रेल्वे स्टेशनार आहा तेका विचारलो बाबा हें कितें केलां तुमी तो म्हणटा मिकी मागीर उलोवया उलोवपाचें आतां चार्जशीट जालेली आहा न्हू उलोवपाचें आनी आतां कितें आहा ऑलरेडी भायर पडले पळय पूण ही लॉज पासून दिसूंक ना हांकां हे चार्जशीट करताना आनी हांव नको हे जज आहा ते जज तुमी काय बाबा कॉरिजन कशें काडटा ते कोणाक जज करपाक जाय ते आनी कोणाक पीपी करपाक जाय कोणाक प्लेस करपाक जाय कोणाचे ओपोजीट केस दिवपाक कोणाक पीपी करपाक उबो करपाक जाय ते जाणा न्हू सो हेका लॉ दिसपाक जाय जेन्ना असली सेक्शनां लायता जेन्ना असले जावंक ना थंयसर रिओटिंग जावंक ना तसली सेक्शनां लायता हेका लॉ दिसूंक जाय डायरेक्टर ऑफ प्रॉसिक्युशनाक हें दिवपाक चार्जशीट करपाक लॉ दिसूंक जाय डायरेक्टर ऑफ प्रॉसिक्युशन करता लॉ दिसूंक जाय कायद्या वयल्यान कितें जाता तें करा न्हू कायद्यान कितें जालें कितें केलें कायदो मोडलो मानून घेता पूण हें कायद्या विरी केलां ही सेक्शनां लायल्या ती आनी लॉज हो लॉ मिनिस्टर आहा आलेख सिकेरा लॉ दी तुमी पयशा करता आमकां करा मरे तुमी लुट्टा मरे एनवायरमेंट आहा लुट्टा मरे आमकांय खबर आहा ते कितले लुट्टा ते तेन्ना काँग्रेसाच्या टायमार पण आयज पासून हे कोणाक ट्रिब्युनल केस कोणाची ट्रिब्युनल केस केली कोणाक फिक्सिंग करपाक खंयचे आदोगाद काडटा कोण आदोगाद आपले कोणाक बसयलेले म्हाका खबर आहा तुमी हांव तेचेर उलयना तूं चोरता चोरा तुमकां देवान चलोंक तरी बोलाकी दिल्यार पुरो चोरून आनी असली पापां करून ते सस्पेंडर घालून भोंवता तो कालसां वयर सांबाळपाक देवान तितले तुका बोलाकी दिल्या पुरो सांग बाबा हे लोकांचे चिंतन करतना तुमी चिंतूंक जाय बाबा तुमी खंयचे तुमची स्टेट कशी आहा ती पळय पयली तुका चलोंक जायना सारकें आनी जाणट्या लोकांचेर तुमी केसी घातल्यो आनी हेजो कितें सेक्शन लावन रिओटिंग सेक्शन लावन हायवे कितें बंद केल्या म्हणून सेक्शन लावन ते लोकांक खबर पासून ना एक्शन केलें म्हणजे तुवें थ्रेटन केलें तें सारकें म्हणटा बाबा हांवें म्हटलां कितें यू चॅक हांवें कितें म्हटलां हांवें म्हटलें तुमकां मेळना न्हू आमकां मेळलें उडयलें जाता तेच उडयलें जाता म्हणून सारकें काय म्हणटा तुमकां थोडो आमी कितें सांगपाचें तुमकां मेळना न्हू
तूं म्हाका सांग ह्या एका मनशाक लागून हजारभर लोकांक त्रास काडपाचे आ तुम्ही लॉ पळयता मरे तुमी लोकांक सारके मॅनेज करूंक मरे तुमचे कडेन आडचो आखो पुलीस फोर्स आडचो मॅनेज करूंक जाय आसलें थिंगा लोकांक कित्याक त्रास करूंक जाय आसले 2 दीस पासून तुमकां हाल्या एक आनी तेंका सांगलां बाबा हिंगा गोंयांत एक आतंकवाडी येयलो आनी तुमकां खबर मेवली 2 दीस पासून सोदताले तुमी एक रातीन बॉम्ब करून गेलो जाल्यार मागीर कितें जालें रे मागीर मरपाचें पुलिसांनी कित्याक हात धरून तुमकां एक मनशाक धरूंक जायना तुमी कित्याक हाडले रे तुमी ताका फाडले दारांतल्यान बिचोली पुलीस स्टेशन हाडले दारांतल्यान भितर काडलो आनी हाडले दारांतल्यान वयलो मरे हितून कळटा हें सगळें केलां ह्याच मनशांनी केलां न्हू आनी हे सांफ्रांसाचेर स्टेटमेंट काडलेलो ताका सांफ्रांसाचेर स्टेटमेंट काडलेलो तेजेर एक सेक्शन लायलां आनी जो प्रोटेस्ट करतालो तेंचे 6-7 सेक्शनां लायलीं आनी हो लॉ मिनिस्टर आहा ताका तेणें केन्ना हे सांफ्रांसाचें स्टेटमेंट काडलें केन्ना कांय उलोवंक ना आनी हो थिंगा सांफ्रांसाचे एक्सपोजिशनाक फुडें आवलो होच मनीस फुडें आवलो हे मनीस कॉम्युनल एखाद्या काँग्रेसाच्या टायमार हे काँग्रेसान आहले तेन्ना म्हणटाले बीजेपी कम्युनल म्हणून म्हणजे हे आतां बीजेपीन येयले म्हणटा बीजेपी हें जालें कितें जालें सगळें जालें कम्युनल आतां आहले ते पयले कम्युनल आहले आतां हे येयले म्हणटा सगळें जालें आतां कांय ना प्रॉब्लेम 45 days चार्जशीट फायल जावन नाशिल्लो 45 days एसबीआय सोंपले म्हणून चार्जशीट फायल जालो तुमकां दिसता की हे सगळें पॉलिटिकली आनी हे पॉलिटिक्सान कितें लोकांक हिंतून काडला मरे बाबा म्हाका हितून काडला हांव आहलो 2 मिनटां मरे तितून ते कोण तर रेकॉर्डिंग आहा ते रेकॉर्डिंग तेणी कोर्टान दाखोवचें मिकी हायवे बंद करपाक आहलो जाल्यार तो कोर्टान दाखोवन दी न्हू हांव एडमीट करता 10 मिनटां तर हांव तो मिकी पाशेल थिंगा आहलो 10 मिनटां हांव एडमीट करता आहलो म्हणून दाखोवन दी ताका आनी हांव हुंच्याचो येयला तो पासून दिसती पडटा तुमचें कितें म्हणटा की तुमी हायवे ब्लॉक नाशिल्ले काय तुमी प्रोटेस्टाकूच नाशिल्ले हांव प्रोटेस्टाक आसूंक ना हांव प्रोटेस्टाक ना करूंक नाच न्हू हांव म्हज्या भुरग्यांक हाडूंक वयतालो आनी हांव परत तसोच येयलो इट्स इज रेकॉर्ड म्हाका 2-3 फावटी हाडयलो तेणी हांव तसो वयता म्हणून मागीर सॉलिसिटराच्या वयतालो हांव तिनासूच गेलो मागीर इट इज ऑन द रेकॉर्ड थँक्यू बाबा